हे पळयात दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटला कुशीकच्या व्हाळात कशे तरेन घाणयारें उदक सोडलां. अशें घाणयारें उदक सोडिल्ल्यान हॉस्पिटलान यो वच करप्यांक नाकार हात धरून वचचें पडटा. तशेंच हाचो दुयेंत्यांच्या भलायकीचेरय बरोच परिणाम जाता. इतलेंच न्हय जाल्यार हें उदक लोकांच्या शेतांनी वचून शेतांचीय नाशाडी जाता. प्रदूषण नियंत्रण मंडळ मडगांवांतली बेकायदेशीर आस्थापनां सील करतात, मात अशें घाणयारें उदक सोडप्यांचेर कित्याक कारवाय करिनात म्हूण थळाव्या समाज वावुरप्यांनी प्रश्न केला. हॉस्पिटलान हॉस्पिटल मुखार जे डिस्चार्ज चलता सांगपा म्हणल्यार ते गेटी कडेन रावल जाल्यार कितले गाणी आसा ती सामकी कळटा. समजला एन्टायर जो सिवेज कनेक्शन जे केल्ले आहा ते ह्या पायपांतल्यान ती डायरेक्टली नाला सोडटात आनी ह्या मागीर शेतां वयता आनी रिवर सालां वयता आनी पोल्युशन जाता. आमकां जायत कडेन दूख लागता जेन्ना आमी पळयता की लोकांले बिझनस आहा ते शटडावन करतात ऑन अकाउंट ऑफ पोल्युशन, तांकां सिवरेज कनेक्शन ना म्हण. पूण सिवरेज कनेक्शन घेवन मागीर हें होलसेल सोडप हें खंयच्या वाटेन पोल्युशन जायना. आतां हो व्हडलो क्वेश्चन म्हाका आहा. तुमी इंडिविज्युअल जे प्रिमायसीस आहा, शॉप जावं, फ्लॅट जावं, घर जावं, हांकां तुमी सील मारता, तुमी कनेक्शन घेयना जाल्यार आनी कनेक्शन जे घेयले उपरांत तोच वेस्ट काडटा आनी तुमी सामके लाट होलसेल सोडटात गटरान. सो हें पोल्युशन जायना काय म्हणटा. सो कोर्टाचे आदार घेवन, कोर्टाचे एक्सक्यूज घेवन तुमी लोकांक धंदे बंद करतात आनी हें तुमी जें करता तें कितें करपाचें? कोर्टान हेजेर एक्शन घेवपा नाका. हे सुरेजाचें, सुरेज म्हणल्यार हो सारको टॉयलेटाचो गू सारको. हे आतां सुरेजाचे आतां हे प्रॉब्लम फातोडटा आमचे केन्नाय प्रॉब्लम हे सॉल्वूच जायना कित्याक तें म्हाका खबर ना. म्हाका दिसता आतां ऑलमोस्ट 15 वर्सां जातली हे सिवरेजाचे हे प्रॉब्लम सॉल्व जायना. आतां पावस काय ना, आतां पावस काय पडना, हे सिवरेजाचो हिंगा उबो रावपा जायना. हे आमचे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आनी हिंगा हे सिवरेजाचे आख्खे अंबाजेसून ते आनी दुसरे वाड्यांसून हे आतां सगळे टॉयलेटाचें उदक येता, हिंगा उबो रावपा जायना. हिंगा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आहा, लोक हेल्था लागून हिंगा हॉस्पिटलान एडमीट जावन आसा, बट हो वास घेवन तेंचे दुयेंस बरें जातलें हांव नको. हे आमचे हेल्थाचो जो मिनिस्टर आहा तेणें हें चोवपाक जाय. हिंगा हेल्थाक आमचे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला कडेन आमचो फातोडाचो एमएलए रावता. आयज पासून हे डिस्ट्रिक्ट हे आमचे सिवरेजाचे प्रॉब्लम सॉल्व जायना. आयज हिंगा आमच्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाच्या फाटल्यान व्हडलो हावसिंग बोर्ड येता, व्हडलो हावसिंग बोर्ड. आतां हो हावसिंग बोर्ड हिंगा इतली आतां फ्लॅटांनी लोक रावतलो, हें आतां इम्पोर्टंट. हे सिवरेजाचो हो हे हावसिंग बोर्डान हे लोक येतलो, हे सिवरेजाचे हे सगळे टॉयलेट उदक वयतले हूंय कित्याक हिंगा आतां सिवरेजाचे प्रॉब्लमूच सॉल्व जाल ना जाल्यार हे इतले व्हडले प्रोजेक्ट फातोड्डान कित्याक लागून तुमी गव्हर्मेंट पास करता म्हाका खबर ना. गोमंतक टीव्ही खातीर मडगांवच्यान गौरांग मलकारणेकार.